हो रोड आसा टू माशें टू मडगांव आनी हो हायवे नंबर 66. हांगा कितें जालां की हांगा अरुंद रोड आसा आनी ताका लागून नो ओवरटेक आसा आनी हाज्या मातशे मुखार पुलीस रावतात, कारण ओवरटेक करूं नजो आनी केले जाल्यार फायन पडपाक जाय. आतां हांगा नो ओवरटेक म्हणून जो बोर्ड मारला ताजेर सगळीं झाडां आनी वेली आयिल्ल्या कारणान हो बोर्ड दिसना. आनी हो बोर्ड दिसनासल्यान ड्रायव्हराक कशें कळटलें की बाबा हांगा नो ओवरटेक म्हूण. तेन्ना तो येता तेन्ना ताका मुखार हाडून पुलीस फायन मारतात, कारण पुलिसेचें कामूच तें. आनी हो नो ओवरटेक जो बोर्ड आसा हो खाचीन आसा म्हळ्या परस रस्त्याच्या सायडीक आहा एक जालें, आनी दुसरें म्हणल्यार हो बोर्ड दिसना. आनी दिसनाशिल्ल्या कारणान लोकांक फायन पडटा. आतां खरें म्हळ्यार हाका जबाबदार कोण? चलयतलो, फायन मारतलो काय PWD अधिकारी? खरें म्हणटा जाल्यार PWD अधिकाऱ्यांचेर कारवाय जावपाक जाय, कारण हो जो बोर्ड आहा हो बोर्डाचेर झाडायल्या ती निवळ करपाचें काम PWDचें, पूण PWD तशें करनाशिल्ल्यान लोकांक फायन पडटा आनी ट्युरिस्टांक फायन पडिल्ल्यान गोंयचें नांवूय वाडटा की गोंयान आयले की फायन पडटा म्हणून. खरें म्हणटा जाल्यार हो बोर्ड आसात ते खुबशा हायवेचेर ते निवळ करपाची गरज आसा आनी ताजेर जी झाडां आयल्या ती मारपाची गरज आसा, पूण आमची ऑथॉरिटी तशें करना, बोर्डूय बी निवळ करना, सोमतेच बोर्डूच नवी घालता आनी जी तांचेर झाडां वेली आयिल्ली आसात त्योय बी निवळ करपाची सहसा काम करना. ताका लागून लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्यान लोक मागतात की जातले बेगीन हें काम करचें म्हूण. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण. माशें टू मडगांव हो हायवे नंबर 66 आनी हांगा गुळ्या म्हणटात. हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की हांगा रोड अरूंद आशिल्ल्यान नो ओवरटेक म्हूण बोर्ड मारिल्लो आसा आनी ह्या बोर्डाचेर पळय मुखार झाडां आयल्यात, वेली आयल्यात आनी ताका लागून हो बोर्ड दिसना, नो ओवरटेक म्हणटा तो. आनी कितें जाता की मुखार हांगा पुलीस रावतात की कोण ओवरटेकात काम पळोवपाक, कारण पुलिसेचें कामूच तें उरता आनी तुवें ओवरटेक केलो की ते फायन मारतात. पूण ही फायन कित्याक लागून लोकांक पडटा, तर हो बोर्ड जो आसा हो लोकांक बोर्ड दिसना ताका लागून फायन पडटा. खरें म्हणटा जाल्यार PWD हे बोर्ड जे आसात ते निवळ करपाक जाय आनी जे तांचेर वेली बिली आयल्या त्यो काडपाक जाय, पूण PWD तशें करना. सोमते बोर्डूच नवी घाल्ल्या कारणान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर आतां लोक म्हणटात की जर हे बोर्ड जर प्रॉपर लोकांक दिसना जाल्यार ड्रायव्हराक फायन पडपाक जायना, ओनराक फायन पडपाक जायना, जाल्यार ही फायन पडपाक जाय PWD. कारण PWDच्या हलगीरपणाक लागून ह्या बोर्डांचेर झाडां ती निवळ केल्ली वचनात आनी ताका लागून पब्लिकेक नाहक त्रास जाता. अशें म्हणून लोक आतां मागतात की ह्यो ज्यो फायनी आसात त्यो PWDच्यो सारकी ना कायदेशीर, जाल्यार PWD फायन दिवची अशें आतां लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.